सगळे भिरावया. आयज सुपुल्लें भुरगें सारा टादांनी आपलो दुसरो वाडदीस समरमता. पिरायेन तें वाडटना देवाची जाणवायेन कृपेन आनी घोटायेन तें वाडूंक तिचेर आनी आख्ख्या कुटुंबाचेर तुका आशिर्वाद घाल म्हूण आमी आयज ह्या मिसांत मागता. तशेंच मार्सेल रॉड्रिगीस आनी वियना रॉड्रिगीस आनी तशेंच मिलाग्रीस रॉड्रिगीस आनी आंतोनेट रॉड्रिगीस लग्नाचो दीस समरमतात. देवान कधी भाशेन मार्सेल आमच्या बाबाक आनी ताचे पत्नीक पवित्र सभेच्या समाजाच्या वावराक जायती मिसळ केल्यात आनी जायतो ताचे उद्देशी बरो आदार सहकार आमकां मेळटा. मार्सेल आमचो भाव आपलोच वावर जायते पडकुशीन दवरून पवित्र सभेच्या कामा खातीर जायतो वावुरता आदार दीत आसा. तर ह्या कुटुंबाचेर तांच्या आवय बापायचेर सुभाव आशिर्वाद घाल. सदांच मोगान एकवटान तांकां सांबाळ आनी सुभाव बेसांवांनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक बर म्हूण आमी मागता. आमी दोन एकलो आमच्या कुटुंबाक सांगाता घेवन आनी आमचेर तांच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण मागून ह्या मिसांत वांटो घेवया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा पापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दोपाचीक परब समारंभता. जेजून आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो धाडटलो म्हूण भासावणी केलेलो दिशात ती पावता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत जेजू आपल्या आपोस्टलांक आनी शिसांक चबार पावटी दिश्टी पडलो. तरूय जुदेवाचे भिरांतीन ते जियेतालेत. पूण जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर देंवता तेन्ना पवित्र आत्म्याच्या बोळान भरून जेजूक साक्षी दिवंक ती लागली. पवित्र आत्मो तांकां सुचयता आनी शिकयता त्या प्रमाणे जोळी मोळी वचून भियेनासतना जेजूक तांणी गोवायकी दिली. आयज जोन एकली आमी जेजूची फाटलावदारां आनी ताची गोवाय. तर पवित्र आत्म्याच्या बोळान आमी जिवाड आनी उर्बेवंत क्रिस्तांवां जावन जेजूक साक्षी दिवंक ह्या मिसाचे सेवा समारंभणीत देवाचो आदार आमकां मागुया. मगर बाबा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या येण्याची देवाची परब समारंभतना ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर देवाक आमी दिनवास या. पवित्र आत्मो पवित्र सभा चलयता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्या चलयता. जायते पावट आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्या प्रमाणे पवित्र सभेक आमी चलोवंक ना. पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक ना. अडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. मगर बापा, पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजून ताळण्याचेर जैत व्हेलें. पूण आमकां ताळण्यो आयल्यात तेन्ना वायटाक आमी वेंग मारल्या. सोमया काकलुतकर, सोमया काकलुतकर, सोमया जेजू, पवित्र आत्म्याच्या बळान तुवें तुजो भौशीक वावर सुरू केलोय. पूण आमी पवित्र आत्म्याचो शिक्को
संस्कारांत घेवनूय तुजी गोवाय जावंक आमी भियेल्याव आमी चुकल्याव. क्रिस्ताक काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. पवित्र आत्म्या जेजूच्या कश्टांच्या वेळार तूं ताचो बुजवंडार जालय, पूण आमच्या आकांत वेळार तुका विसरून दुसरो आदार आनी घोटाय आमी सोदूंक भोंवल्याव. सोमया काकलूत कर. सोमया काकलूत कर. चड पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. आमेन. Moima deva kusogi ani shantita chaista samsari sorves pora deva suricharaya sompodena deva Bapa amigo ganos sakutao amigo deva Amigo ka wakanda Oi madeva kusugi Ani shantita jaisa samsari Sumya Jesu Krista Bapa cha ekля Buddha Sumya deva deva jishiri Tu samsaraचे पाप काढाय आमची काकूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे. महिमा देवा कुसुगी आणि शांतीचा जयसा संसारी Inga Govindatmya Sagati Deva Bapa Cimone Jesu Krista Eklos Upovit, Eklos Tu Isvot, Eklos Tu Purnesvot Oi Madeva Kusurgi Ani Shakita Jaista Samsari प्रार्थूया. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, आयच्या दिसाच्या दोबाचीक समारंभा वरवीं सर देसां आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पर्शेक तूं पवित्र करताय. शेकांचेक प्रितुमीचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभावपणान ओत. आनी जें काम शुभ वर्तमानाचे परगोटणेचे सुरवेक तुवें ओजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता वर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बसया. 50व्या दिसा एकठांय आसलोले सनाकलेंत पवित्र सभेत पवित्र आत्म्याचें देणें फावो जाता. कितें घडटा पयलें वाचप सांगता. भाग्यवंत पावलो दिसा वाचपान कितें भशेन कोरिंथकारांक बरोवन पवित्र आत्म्याची जायतीं देणी आसात. एकूच आत्मो पूण जायतीं देणी आमकां दिल्लीं आसात ताचो उगडास करता. शुभ वर्तमानान होच पवित्र आत्मो आमकां येतलो तेन्ना कितें घडटलें जिवाचें शुभ वर्तमान सांगता. चितान देवाचें उतर आयकुया. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. 50व्या दिसाचे परबे समया तीं सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना अवचीत जमजमीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. हे आवाजान तीं आसलीं तें आख्खें घर भरलें
आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिसती पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एकल्याचेर बसल्यो. तीं सगलीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन तीं परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबा काला आसलेल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तिवंत मनशां जेरुजाल्याक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास तीं उलयतात तें आयकून सगलोच घुस्वलो. तोटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणोंक लागलो, हीं उलयतात तीं सगलीं गालिल्याकारां न्हय? आमचे मदले जण एकल्याचे देशी भाशेन तीं उलयतात म्हूण आमी आयकतात तें कशें तर? पार्ती, मेदी, अलामीद, मेसोपोटेमियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापादोसियांतलो लोक, पोन्सुतांत आनी आसियांत, फिरजेंत आनी पांफिलियांत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलेल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी, रोमाक तावन आयिल्ले बेटणार, जुदेव तशेंच नवशीक, क्रेतकारां आनी आरबी, आनी आमी सोमेस देवाचें श्रेश्ठ कर्तृत्वां तीं आमचे खाशा भासांनी परगडटात म्हूण आयकता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, कितलीं विचित्र तुजीं कर्तृत्वां सर्वेस्परा. तुजे रचनाची प्रितूम उठपण भरल्या. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दांब तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड तीं मरून धुळींत पडटात. पूण तुजो स्वास चडशी जाल्यार तीं रचून येतात आनी प्रितुमीचें रूप तूं नवें करता. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाल. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोश मेळो. जसो सर्वेस्परा सवें आसा म्हजो संतोश, तशें ही म्हजीं उतरां ताका संतोश दिवं. जबाब, तुज्या आत्म्याक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयलें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो, पवित्र आत्म्याचें बोळा विणें जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणोंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात, पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो, पूण एकाच सुम्याच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां, पूण सगल्या सवें सगलें करता तो देव एकूच. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्यान एक भाशेन आत्मो दिल्लो दिसती पडटा. खरेंच जशी कूड एक, पूण तिका जायते सांदे आसात, आनी कुडीचे सगले सांदे पुस्कळ जावनूय एक कूड घडटात. तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक, गुलाम आनी स्वाधीन सगले एकाच आत्म्या सवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्या आनी आमां सोमेस्तांक एक आत्मो पिवंक दिला.
देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार उद्गार पवित्र आत्म्या देवून ये बावार्थ्याची कालसांबूर तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची कालसां लासूं दी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरी पाठयतलो तो शारोती मुणगे बापासून निपजता तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक तुमी म्हज्या सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे गवाय जातल्या आजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायनात स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो कित्याक तो आपलें पदरचें उलोवचो ना पूण जें कितें तो आयकता तें तो सांगतलो आनी गोडशें आसा तें सगळें तुमकां कळयतलो तो म्हाका महिमा दितलो कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो जें बापाचें तें सगळें म्हजें ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने वकांनी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणीनो आयज आमी पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दबाची परब समरमता पेंतेकॉस्ट 50व्या दिसा ही परब आमी समरमता आनी हातूंतल्यान आमी हो पास्काचो काळ सोंपयतले हांव आनी साद्या काळांतल्या दुसऱ्या भागांत समारसान भितर सरतले हांव पवित्र आत्म्याच्या येण्याची ही परब आमी करतना पवित्र सभेच्या जल्माची परब आमी समरमता वाडदीस एके भाशेन आमी पवित्र सभेचो करता ह्याच निमतान वलांचो नियाळ आयज आमी फुडें व्हरुया एक फांकी बरोवपी एक प्रस्न करतालो आनी विचारतालो हाव मच डू आय नो जीजस हांव जेजूक कितलो वळखता आनी आपल्या जिविताचो अनुभव दिवन जेजू कसो ताच्या जिवितान अदीक अदीक ओळखूंक तो पावलो जेजूची वाड ताच्या जिवितान कशी जाली तो सांगतालो आनी 5 भाशेच्या जेजूची खबर तो करता आनी अशें तो म्हणटा पयलो जेजू जो म्हाका मेळ्ळो फॅन्सीफूल क्रायस्ट हांव ल्हान आसतना म्हज्या आवय बापाय उदेशी म्हज्या कातिकिस्टां उदेशी सवकास चित्रां उदेशी हांव ह्या जेजूक फॅन्सीफूल क्रायस्ट जेजूक हांव जाणा जावंक पावलो जावं धाकटुलें जेजूचें बाळका जेजूचें चित्र पितारून हो जेजूक ताका कलर्स घालून हांव हो जेजू म्हाका मायपान सांगलें कातिकिस्तान म्हाका सांगलें आनी ओळख म्हजी ल्हानपणाची ताका जेजू पाव म्हणचें हात जोडचें कितें करचें हें ल्हान हांव फॅन्सीफूल जिजस हो जेजू म्हाका ताची वळख ल्हान आसतना जावं म्हज्या कातिकिस्तां उदेशी म्हज्या आवय बापाय उदेशी म्हाका हे जेजूची वळख हो जेजू जो 2000 वर्सां फाटीं जल्मल्लो हो जेजू आनी तो म्हणटा असो वाडटा म्हाका हिस्टॉरिकल जिजस इतिहासीक जेजू हाची वळख म्हाका मेळ्ळी सवकास पवित्र पुस्तक हांव घेवंक लागलो वाचूंक लागलो आनी पवित्र पुस्तक वाचतना हो जेजू खंय जल्मलो
गोरवाच्या गोठ्यान कित्याक जल्मलो कितें घडलें ताची सगळें वाडटा आसतना जावं 12 वर्सां सावन तो देव तेपलान सांडलो थंय तो शिकोवन दितालो हे सवका तरे वस्तू जेजू विशीं आनी जेजू कितें करतालो ताचे विशीं म्हाका हिस्टॉरिकल जिजस 2000 वर्सां फाटीं संवसारांत आयिल्लो जेजू ताची वळख म्हाका पवित्र पुस्तकांतल्यान मेळूंक लागली दिस इज हिस्टॉरिकल जिजस सवकास तो म्हणूंक लागलो जेजूची वळख म्हाका अदीक मेळ्ळी आनी तो म्हणूंक लागलो म्हाका टिचर जिजस जेजू जो शिकयता आनी पवित्र पुस्तकांत जायती शिकवण ताची म्हाका मेळ्ळी अदीक नव्या करारांत शिकवण ताची जी शिकयतालो तो जिवितांत पाळटालो तो आनी ह्या उद्देशी ताची शिकवण आनी जायतीं जाणां ताची शिकवण घेवन जिवितांत एक क्रिस्त जिवीत बरे भशेन शेतात ती म्हाकाय म्हज्या जिवितांत हो टिचर जिजस जेजू जो शिकयणार शिकोवपी हय तो म्हाका मेळ्ळो आनी ताचे उद्देशी म्हजें जिवीत म्हाका कितें भशेन ताचे शिकवणे प्रमाणे चलोवंक आदार मेळ्ळो फुडें म्हजें जिवीत शेता आसतना तो म्हणूंक लागलो म्हाका मेळ्ळो सेवियर जिजस सडवणदार म्हजो जाणें म्हजी सडवण केली अदीक जेजूची वळख घेता आसतना जेजू ह्या संवसारांत आयलो कित्या पासत आयलो खुदसार मेलो कित्या पासत मेलो आनी हें सगळें म्हाका समजून जेजू म्हजे खातीर म्हजे सडवणे खातीर म्हाका कितें भशेन पातकांतलो सडोवचे खातीर जेजू संवसारांत आयलो ही इज माय सेवियर आनी ओन्ली सेवियर युनीक सेवियर हो म्हजो एकलो सडवणदार ताणें म्हजी सडवण केल्या हो म्हजो जेजू ह्या जेजूची वळख अदीक वाडत केली आनी 5व्या सुवातेर तो म्हणूंक लागलो हय हो जेजू न्हंयचो जाणें म्हजी सोडवण केल्या ताणें म्हाका आपल्या जिवितान बोल्ला आनी म्हजें जिवीत ताचे खातीर भेटोवंक म्हाका इन ड्वेलिंग क्रायस्ट जो जेजू क्रिस्त म्हजे सवेची येता आनी तो म्हणूंक लागलो दर एका पेंतेकॉस्ते 15 दिसा जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब समोरंभतना हीच परब आमी करता जेजू जो तुजे सवेची येता इन ड्वेलिंग जिजस हय आनी हो जेजू तुका कितें करूंक आपयता तो जेजू तुवें घेतलाय तो जेजू दुसऱ्यांक परगटूंक आपयता आनी ह्याच खातीर हय ही आयची परब म्हाका बाबा बरें न्हू आमच्या जिवितांत ह्या जेजूचो अनुभव जावं फॅन्सीफूल क्रायस्ट जावं हिस्टॉरिकल क्रायस्ट टिचर क्रायस्ट सेवियर क्रायस्ट हो इन ड्वेलिंग क्रायस्ट हो जेजू म्हजे सवेची येता आनी हेका लागून ह्या जेजूक हांवें वाय दिवंक जाय आयज पवित्र आत्म्याच्या येण्याची ही परब समोरंभतना आनी पवित्र सभेच्या जल्माची परब एके भाशेन आमी समोरंभतना आयच्या वाचपाचेर आमी ल्हानसो याद फुडें व्हरूया दोनदाच्या इतिहासांतलें वाचप वर्साचे वर्स आमी तें वाचता वय 15 दिसाची परबे सुमयार जुदेव लोक हे पेंतेकॉस्ते तांची जुदेवाची व्हडली परब आसली ते परबेक लागून सरभोंवती जायतो लोक एकठांय जाल्लो आनी कितल्या भासांचो लोक कुठल्या देशांचो लोक हांगा आमकां थंय मेळटा हय कितलोच लोक थंय आयिल्लो पार्ती मेदी एलामीत मेजोपोतेमियांतलो जुदेयांतलो कापासोसियांतलो लोक पोंतुसांतलो आजियेंत फ्रिसियेंत आनी पानफिलियेंत इजिप्तांत आनी सिरियासान लागीं आसलेल्या लिबियेच्या प्रांतांत रावपी रोमातान आयिल्ले भेटणार जुदेव तशे नवशीस क्रेतकारां आनी आरबी कितले भाशेचो लोक आसलो आनी ह्या दिसा ही व्हडली घडणी घडटा पवित्र आत्म्याचें देणी सेंदाकलांत कितें भाशेन आपोसलाचेर आनी सायबिणीचेर देंवता जगूट आमी पास्कां आमी कितें भाशेन वैभवाचे वर्खाचे मिस्तेर करता तिसरो मिस्तेर आमी येता पवित्र आत्म्यान फावो जाता आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या उद्देशी हय ग्लोसलोली आमी म्हणटा जी जायते भासा तांकां एके भाशेन उलयताले पूण जोण एकलो आपले भाशेन ते सजमूक लागले आनी हेका लागून कितें भाशेन जे उलयताले ते हय ते सगल्यांक आपले भाशेन सजमूक येवंक लागले आमी पळयताले मातशें फुडें वचत जाल्यार लोक कितें कितें ताचे आड उलयतलो ते पियेल्यात ते बेबदे ते पिवन कितें कितें उलयतात आनी पयलीं मागीर सांगतलो सकाळची 9 वरां जाल्यात आमी पियोंक ना पूण हो पवित्र आत्म्याचे देणे आमकां फावो जावन पवित्र आत्म्याच्या देण्यान कितें भाशेन तो मागीर तो प्रवचन करतलो आयचें दुसरें वचप भाग्यवंत पावलून खरीदकारांक बरयल्ली चीट आनी ह्या उद्देशी कितें भाशेन पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी जेजूक आमचो मी म्हणून उलो करता हें जाणा जावन पवित्र आत्म्याची वेगवेगळी देणी आसात ताचो उगडास करता हय आमच्या जिवितांत आमी कितें भाशेन जायतीं देणी जायतीं फळां आमी पडयता आयज पवित्र आत्म्याची परब समोरंभतना आमी कितें भाशेन क्रिस्मसाचो संस्काराक तयार जाता तेन्ना पवित्र आत्म्याची देणी 7 आसात तांचो आमी उगडास करता ही 7 देणी पवित्र आत्म्याची शाणेपण समजिकाय बुध गठाय जाणवाय भक्तीपण आनी देवाची भिरांत जेन्ना बिस्म साहेब येता तेन्ना जिवूत ना तो म्हणटा तो
आयज जिवांचें शुभ वर्तमान आमी पळयत जाल्यार विस्वा हांवेसूर आमी तीच उतरां आमी उगडी पळयत जाल्यार आमी पयले उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी गेले जाल्यार थंय उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेवतलें उगडे तेंच आमकां मेवता आनी तें म्हणल्यार ओय देवान उत्पत्तीच्या पुस्तकांत मनशाक रचलो आनी आपलो स्वास मनशान घातलो आनी मनीस जिवी रचना जालो. रुहा हिब्रू भाशेन नेवमा, ग्रीक भाशेन तस्तो आत्मा, ते भाशेन मनशाचें जिवीत ह्या स्वासा उदेशी मनशान जिवीत देव जिवीत भितर चल्लें. आयज विस्वा हांवेसूर आमी पळयत जाल्यार हे वर्साक आमी दिल्लो आसा जेजू म्हणटा शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसो हांव तुमकां पाठयता अशें म्हणून ताणें तांचेर सुवास सोडलो आनी तांकां म्हणलें पवित्र आत्मो घेयात. सुवास सोडलो आनी म्हणलें पवित्र आत्मो घेयात आनी ह्या सुवासा उदेशी हो पवित्र आत्मो शिसांक फावो जालो. हो पवित्र आत्मो तांच्या जिवितांत भितर चल्लो इनड्वेलिंग क्रायस्ट आनी तांचे सगळें पवित्र आत्मो जिवंक लागलो. होच तो पवित्र आत्मो जेन्ना बिस्म साहेब आमकां कितें दिवंक येता तो म्हणटा घे मोर पवित्र आत्म्याची. आमच्या कितें भाशेन तेलान आमकां मागून आमकां म्हणटा घे मोर पवित्र आत्म्याची. ह्या उद्देशी आमकां ह्यो पवित्र आत्म्याची देणी आमकां फावो करता. पवित्र आत्म्याची मोर आनी 7 पवित्र आत्म्याची देणी मागून कितें मागण्या उद्देशी ती आमकां ती फावो करता. शाणेपण, समजिकाय, बुद्ध गटाय, जाणवाय, भक्तीपण आनी देवाची भिरांत ही 7 देणी पवित्र आत्म्याच्यान आमी जो पवित्र आत्मा घेता तेचे उद्देशी आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत गोवाय दितली आमी जावंक आमकां पाठयतात. ही पवित्र आत्म्याची देणी आमकां फॉर आवर पर्सनल सायंटिफिकेशन आमकां अदीक पवित्र जावचे खातीर ही 7 देणी देवान आमकां दिल्ली आसात आनी ताका लागून आमी पवित्र आत्म्याची 7 देण्याची खबर करता. त्याच भाशेन पवित्र आत्म्याची खबर करता आसतना आमी पवित्र आत्म्याची फळां फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीट भाग्योन पावलो गालासिया करून बरोवन सांगता फ्रुट्स ऑफ द होली स्पिरीटाची आमी खबर करता. आनी ही फळां 1 आनी 2 7 न्हय 12 आसात आनी आमी जायते पाटाच्यो दोतोनीक आमी शिकता आमी एकामेकाशी उलयतना जायते पाटाची खबर करता. आनी ही फळां म्हणल्यार मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, खात्री, दुलोबाय, बाबाट, शेगुणाय, आपदमावणी, निर्मळपण ही सगळी देणी पवित्र आत्म्याची फळां आमकां दिल्ली आसात. आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत जो पवित्र आत्मा आमच्यान येता ताचे उद्देशी अदीक बरें करूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान ही फळां आयच्या समाजाक दिश्टी पडोवंक म्हणटकूच जावं पवित्र आत्म्याची देणी जावं पवित्र आत्म्याची फळां आमकां फॉर आवर पर्सनल सायंटिफिकेशन आमकां दिल्लीं आसा. पूण आयज भाग्योत पावलो कोरींतकारांक बरोवन खबर करता ती देणी वेगवेगळी देणी आसात. तो म्हणटा ती ओय पूण तोच पवित्र आत्मा दिता ती देणी. थोड्यांक ओके देवाचें उतर परगटपाचें, दुसऱ्यांक घडये ह्यो त्यो वस्तू करपाचें जी देवाचें उतर परगटला ती समजोवणी दिवपाचें. ही देणी दी आर कॉल्ड कॅरिझमॅटीक गिफ्ट्स जी आपणा खातीर न्हय पूण दुसऱ्यां खातीर पवित्र आत्म्याच्या बळान जे तुका देवान देणी दिल्यात देवान तुका कितेंशे गूण दिल्या गिफ्ट दिला तें गिफ्ट तुजे खातीर न्हय पूण दुसऱ्यांक हो जेजू जो तुका अनुभवक मेवला जो जेजूच्या सांगाताची येता तो दुसऱ्यांक तुवें दिवंक ताची वडोवक दिवन ताची समजणी दिवन ताचो मोग आनी ती कितें अनुभवलाय ते त्याच जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक हें आमचे लागीं घडटा. कित्याक तोच पवित्र आत्मो तुमचे सगळें म्हजे सगळें येता. तर पवित्र आत्म्याची देणी घेवन पवित्र आत्म्याची फळां घेवन आनी देवान दिल्ले एक खरीत भाशेन हे कॅरिझमॅटीक गिफ्ट्स दिलेली आसात ती घेवन आमचें जिवीत आमचेच खातीर न्हय पूण एकामेका खातीर आमी जिवंक. जेजू आयच्या शुभ वर्तमान म्हणटा हय स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना हय तो म्हजे विशीं तुमकां गवाय दितलो. तो तुमकां सगल्यो वस्तू शिकयतलो आनी आमी जाणाव पवित्र आत्म्याची जेजू कश्टवतालो तेन्ना खरीत भाशेन मरणाक तो फुडो करतालो तेन्ना शीस भियेले. एकल्यान ताका विकून दिलो, दुसऱ्यान ताका 3 फावटी नेगार गेलो, दुसरे सगळे पडून गेले. पूण पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां सगळें शिकयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां कितें भाशेन काळजीदारपणाचो आत्मो तुमकां काळजीदार करतलो आनी जें कितें जेजून सांगलेलें तें सगळें घडून आयलें. हो पवित्र आत्मो येतोच हे पवित्र आत्म्याच्या बळान जे मनीस भियोन आसले, दारां दापून आसले, आदी कितें भाशेन सगल्यांक भियेताले आतां कोणाकूच भियेनात. पवित्र आत्म्याचे देणे येतोच पेद्रू सभे मदार उलोवंक लागता, पयलें भाशण करता आनी कितलो लोक मागीर पवित्र सभेन भितर सरता. तेच भाशेन उरलेले सगळे शीस पवित्र आत्म्या देणे इनड्वेलिंग क्रायस्ट जो जेजू तांच्या सभेची येता, जो अनुभव ताणें घेतला, जो पवित्र आत्म्याचें बळ ताणें घेतला आनी हो पवित्र आत्मा तांचे सभे ठिकाण करून आसा. हो पवित्र आत्मा तांकां भिजोड न्हय काळजीदार करता, गोठायेचो करता, जाणार करता आनी खरीत भाशेन तांच्या जिवितांत तोच जेजू दुसऱ्यांक दिवन ते पवित्र सभा चडयतात वाडयतात. आनी ह्या दिशी आमची पवित्र सभा
2000 वर्सां जावन गेली चडटा वाडटा पवित्र सभायच्या समाधान जिवी आसा आनी सदांच आसतली होच पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्म्याची परब आमी करतना पवित्र सभेच्या जल्माचो दीस आमचे पवित्र सभे जल्माचो दीस मनयतना ताचे आमी वांगडी देखून खुशाल आमी जावया पूण तोच पवित्र आत्मा आमच्यान आसलो आमी जागोवया आनी जी जबाबदारी आमची पवित्र आत्म्याच्या उद्देशी तो आमचे सभे आसा तो ताका दुसऱ्यांक परगटूंक ताचे गवाय जावंक जे जेजून आमच्या हातांत घातलां काम ते बरे भाशेन पाडूंक त्याच देवाचो आदार गोठाय भोव कृपा मागून घेवया. आमचो बाबाट सभे मजार सारून सगळ्यांनी म्हणचे सत मानता देवा सर पदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभावलो आंकवार मारितान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका लिखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. जेजून म्हटलां मागात आनी तुमकां मेळटलें आमची जरी मागणी बापा फुड्यान घालून ताचो आदार आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा देवाच्या उतराची आनी पवित्र सभेचे शिकवणीची बारीकसाणेन समजुणी घेवन आपल्या जिवितांत वेव्हारांत घालून आपले पोरजेक ते जिवे गोवाय जावंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी न्हय आपल्या वाद्याचे आनी आपस्वार्थी जावंक पूण आपल्या भितर आसलेल्या अंतस्करणा प्रमाणे जियेवून परजेच्या बऱ्याक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. पवित्र स्नाना आनी थिरवणी संस्कारा वरवीं आमी मागलोली जेजूची पाटलावदारां जाल्यात. ह्या संवसारांत आमकां ताळण्यो जायत्यो पूण पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेक कान दिवंक देवाची खुशी जिवितांत आमी करूंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. पवित्र आत्म्याच्या बोडान आमच्या गोंयांत आनी समाजांत वायट उपरासता ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी आमचे गोंयची सृश्टी आनी पर्यावरण आमी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयच्या दिसा वाडदीस समजमतल्या सोपुल्ल्या भुरग्याचेर सारा तारांनीचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण लग्नाचो दीस समजमतल्या मिलाग्रीस आनी आंतोनेता मार्सेल आनी वियोना तांची तांच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घाल आनी सदांच तांकां मोगान एकवटान सांबाळ म्हूण हेर आमची भाव भयणां लग्नाचो दीस समजमतात वाडदीस समजमतात तांकांय सुभाव आशिर्वाद बर म्हूण आनी कोवीड-19 लागून कश्टावतल्या भाव भयणाक राखण सांबाळ म्हूण आनी आमच्या कुटुंबाक सगल्यांक बरी भलायकी फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. मगड बापा आमच्या काळजांतले आवडे आमची मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कर आनी त्याच आत्म्याक गवाय दितली आमकां कर. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. बापाचे
सुखो इले जीवी ताच्या उद्रा बादुनाडू इस्पेदोने जेजुरी आत्म्याचे आमचे देवा बापा तुझे उतोर माता ओगा तुका जीवित मोक्ता बापा तुझे उतोर माता ओगा तुका जीवित मोक्ता म्हज्या बाबा भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदवेदात देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक भोवी शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाड बापा, तुज्या पुताचे बासावणे प्रमाणे ताणें शिकयल्लें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी नी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणान आपयलीं. तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्काचो गूट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगल्या परसांक एका खऱ्या देवाची वडोवक दिली आनी एकूच भावात उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासचा सगळो संवसार आनी सर्गीचे चल दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaraco सर्वेस्पोर तू. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका चोयचो. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाचो उत्सर्गी तुका चोयचो. बापा खरंच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणे मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करार.
Babartaco kut porkoto ya. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता तुझे बरो जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्यात आमी ओद्रेता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही चडवणीची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरान रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केप्र तुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत चुचे भाग्यवंत धर्म दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यात जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना पवित्र आत्म्याच्या बळानूच देवाक आमी बापा म्हणून उलो मागता जायत्यो सेवा साखऱ्यो जायत एकूच सोमयाची साखऱ्यो त्यो एकाच देवाची काम तें पवित्र आत्म्याच्या बळान जो पवित्र आत्मा आमच्यांची येता ताका जागोवन आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक आनी ह्याच पवित्र आत्म्यांक आमच्या जिवितांतल्यान गोवाय दितली जावंक आदार मागून जेजू शिकयल्ल्या मागण्या म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली कोविड-19 एपिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आमच्या कुटुंबाक निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशान रयता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आमचे सभे सदांच रावूंक सोदतलो आनी आमचे उद्देशी दुसऱ्यांक पावोवंक वावुरतलो जेजू अपडे आसा ह्या वेळार तो आमच्या काळजान येता आमकां गोठायेन आमकां बळान काळजीदारपणान बोधता ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या नाका पयली सगळी आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Christaच्या
प्रार्थूया. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा, तुझे पवित्र सभेक सर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय. तो तुवें दिलाय ती करपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपले आदीन घेवं, आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज चलोवं आनी सोडवणेचो फोड आमचे जिणेंत वाडोवं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशी बसुया. थोड्यो कळवण्यो. कोवीड केअर टीम आमची फिरकोजेंत आमी सुरू केल्या. ताचो मुखेल हेतू म्हणल्यार कोवीड पॉझिटिव्ह आसात तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक आदार सहकार दिवंक. कसलो आदार? गरजेच्यो वस्तू विकती घेवंक, वखदां हाडून दिवंक, वाशीन करूंक आदार, गरज आसल्या हॉस्पिटलांत व्हरूंक वा वाशीन करतात थंय व्हरून हाडूंक आदी. आमची टीम तुमकां फोन करता तेन्ना तुमचो सहकार तांकां दियात आनी कितेंय गरज आसल्यार तांकां वो म्हाका फोन करून कळयात. हे कठीण परिस्थितींत एकामेकाक आदार दिवया, एकामेकाक पावुया. कोवीड आयसोलेशन सेंटर आमच्या इस्कॉलांत जावचें आसा. हाचे विशीं तुमी आयकलां वो वाचलां आसतलेंच. हाचो वावर चालू आसा. सारकें सगळें जाग्यार पडटच आमी तुमकां ताचे विशीं बारीकसाणेन खबर दितल्या. आमच्या गांवांत कोवीड-19 ह्या रोगाक लागून पिडेत पडलेल्यांचो आंकडो वाडत चडत आसा. आमी तुमचे पासत मागता, तुमी आमचे पासत मागात. 17 दिसपटी मीस सकाळीं 7 वाजता जातलें. आमी त्या दिसा दिल्ल्या इंतेसांवा पासत मीस भेटयतले आनी मागतले. ही गोज कितलो तीं बंद उरतली हें आमी नकळो. वेळा वेळार आमी तुमकां कळीत करतले. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तुमचे तकल्यो मागुयात. एका मागण्या फाटल्यान आमी असो जबाब दिवचो. देव बाब उजवाडाचो दातार, आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरलीं.
तुमकांय तो आपलो आशीर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरू. आमेन. शिसाचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतलें सर वायट भस्मून उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान प्रज्वलीत करूं. आमेन. एकूच बाबात उचारून परगटोवंक वेगवेगळे मनशाच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. त्याच बाबार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां भरवशान ओतरेकतात ताका रूप बगूंक तुमी एक दीस पावूं. आमेन. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोबे सदां काल आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान त्या जेजू गवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Good